हाय बाप्पा. हाय. गुड इव्हनिंग. कसं करतेस आजी? आम्ही केन्ना तांदळा खाण दाखवत ना ब्रेकफास्टाक आई गोवां खाण दाखव एक म्हणून आम्ही गोवां पोळ करतात ते गोवांचे आप्प करतात ते ताजे विशीं तुमकां एक सुलभ भितर जाता खाण आनी बारी रिच खाण तुप्पान आनी लोणयान खावचें ते देखून गोव तिंबईल हांगा दवरला तो पळय. ओके. सो हें कितलें गो? हो हांवें आमगेले पावान केन्नाय दाखोवच पावान एक पाव घाला म्हळ्यार अर्द पाव गोवन तो अर्द पाव गोवंक घाला रात्री तिंबयला आनी फुटो धुल्ला आतां पास एक उदक काडटा ताका कांय कश्ट ना ताका सोय घालची दादला सोय घाल्या वरी गोवा सोय घालची दिवची आतां एक पावाक सादारण ताजे अर्द घाला हांवें तेंचे पावाचे अर्द सोय घाल्या मस्त घालका म्हणना मोव जाता ते कडेन ताका गोड जावका कडेन रुची ताका मीठ जावका मीठान दवर न्ही हांव घालतना दाखयता. ओके. ते देखून हे तिनी बघ भितर आमगेलें काम जाता तशी आपो भारी मेल खाण ते देखून गोवा आपो कशें खावचो करचो कशें खावचो म्हण तुमकां दाखयलें जालें. खावचें न्ही सकट दाखो का म्हळ्यार तूप आनी हें घालून खावका न्हू ते दाखोवका न्हू रुची करून खावका. नाईफ एंड फोर्क घेवन खावचो न्ही. आतां ग्रायंडरार वाटिता न्हय हे जावचे खातीर मिक्सीर वाटू येता ते एक फुडली उदक काडटा उडयता. हांवें रात्री तिंबयलो सकाळी अश्विन हांव पुरसत ना म्हणून आतां वाटिता सांजे सकाळी वाटल्यार कसं करूं म्हळ्यार तुमी हें गोड घालना अशी मीठ आनी सोय मात्र घाल्यार पातळ पातळ पोळ काडूं जाता तूप घालूनची आनी ब्रेकफास्टाक खावची सकाळी ब्रेकफास्टाक तें भारी रुची जाता. तुम्ही ट्राय करा एक पंता आपण आप्प मात दाखयता कडे भरलेलें पीठ हांव फ्रिजान दवरनो सांजे हें गोड आनी थोडें गोवा पीठ बसून घेवन आप्प काडता ते आमगे ते भारी प्रीत सकाळांक सो आतां हांव दाखयता तुमकां खाली आप्प मात्र पडना. ओके. ते गोवा पोळ म्हण कसं चपाती म्हणके रब्बरी जायना जाल्यार टेस्ट कंप्लिटली डिफरंट. चपाती शी दिसता मग गोवा आनी चपाती म्हणून मात ते येत ना रुची मात्र कंप्लिटली डिफरंट. ओके. तांतू हे सोय न्ही घालता न्हय रुची जाता. ओ नायस. आनी मीठ आनी हें इतलेंची गोव मीठ आनी सोय पोळ्याक वरलेल्या पिठाक गोड आनी हें पीठ ते निकोळ नेवचें सुलभ जाता जाल्यार आमगेलें आप्या पीठ जालें. ते देखून हें दोन खाण केल्यार तुमकां सकाळी दाखोवन रात्री तांकां येता. आतां घालता हांव म्हाका मिक्सी पशी ग्रायंडर लायक जाता म्हणून हांव ग्रायंडरा घालचें आनी मिक्सी पशी ग्रायंडर रगडो लायक ना आमकां फुडले नमुन्यारी. आता 10-15 मिनिट भितर जाता पीठ कडेन आपूण काडचोची. ओके. तांतू मीठ आनी सकट आत्ता घालचें की मागीर कडे घालचे आतां चिकेन नाही जात तरी मीठ घालचें गोड कडेन दाडान बरसू येता एक सिंधून बरसू येता. ओ पीठ मिक्सरा घालचें ग्राइंडरा घालचें न्ही न्ही ग्राइंडरा घाली येता कुडकी करून ते वाटून दिता जाल्यार आमगे टेस्ट आनी करून भायर असल्यार लायक ना म्हणून हांव तशें करचें. एनीथिंग इट वर्क्स नो ग्राइंडरान ते घाल्यार जाता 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 नॉट अ बिग प्रॉब्लम. म्हळ्यार चड उणें जालें ते करकर जाता आंगा घालचें सिंधून दवरचें बसूचें पळयात हांव गोड शिंता कट करून आतां घालवचें ना हांगा शिंदून दवरता कडेर घालता चांग गोड घालायचं हांगा रुचीक. दिस इज अप्रॉक्सिमेटली 50 ग्राम अशा पुरो ते मेजर करूं जायना इतर म्हळ्यार स्वाद के अनुसार वय स्वाद के हिंदी येता पळय आमगे लक्षणां आपण पळय आनी चिक्की न्हय जावं का कुडके कुडकेच न्हू सान सान्ना आतां न्हय जाल्यार जालें तें कडेन मीठ घालचें आतां आमी आतां मीठ घालता आनी केन्ना न्हय जाता तें समजता आमी आतां मीठ घालया रुचीक तक्क रुचीक तक्क घालता हां पळय. आतां मी फुल गोव कसं लायक ग्राइंड करचें ते गोवन आप्प गोवा पिट्टी घालचें ना ना तेंका करून दाखयला ना हांवें एकदा पिठी आप्प कशी करचो केळें घालून पडटा ताजे पशी आनी के रुची जाता आनी की रुची वय बिकॉज द ब्रान आनी सकट सकट सगळो गोवांचे लायक जाता. ते देखून हें पळय इतलें घालता हांव मीठ ताका रुचीक मस्त मीठ घालून गोड गोड आपूण ते देखून इतलें घालता तेच वाटून दिता हांवें ताका गोड घालता आनी चिक्की न्हय जाल्यार ती गोड घालता.
रगड्या भितरी घाली येतं नातल्या भायर घाली येतं गोड केन्नाय घाली येतं आतां न्ही आमी आप्याक पुरमण करता समान हे जालें आतां गोड घालता आतां हांवें गोड पावलां की म्हण पळयता म्हाका पावलां म्हण पळय दिसता तूं पळय मीठ आनी गोड कशें आसा म्हण पळय वाव व्हेरी लायक आसना मा लायक समजलं जालो न्हू गोड येस ते तुका आनी घालच नाका मीठ घाल हांवें नाका समज हांव पीठ काडचें पुसून काडलें पातळ आसत आनी पातळ करत नाका ताका धुवन उदक घाल न्हू तें कशें काडटा की तितलें आसा पण इतलें पीठ जालें तें आमगे भावान अरपाव म्हळ्यार इतलें पीठ जाता सुमार 20-25 हें जाता ताचे काय आणि काय एक्स्ट्रा लिक्विड जाल्यार कसं नाही कसले काय नाही ना. जायना न्हू ताप फान तू मोल्ड घालता सगळं समज इव्हॅपोरेट जाता आतां आमी थोड्यांची हें बसोवपा हाका हां हो ते थर्ड डब्बो दिवप आनी आमी थोड्यांची आटा हां गंव पीठ चपाती पीठ म्हणटा होय. पळय आटा म्हणटा न्हू तें घालका ओके तें तापून बैसून निकोळ येतला एक जावन तें एक हांव 2 चमचे घालना हाका एक्स्ट्रा लिक्विड जाल्यार आतां कन्सिस्टन्सी पळोवका आमी चिक्की दाटशी दिसता म्हाका त्या देखून हांव एक दिवदा घालता आमगेले आप्याक आयली आयली चिक्की स्ट्रगल करता ते गॅस येता सायजा निमित्त जाल्यार हांव काडता तांतू केन्नाय ओके बट हार्ड ना आय मीन दिस इज फाइन वय चंद सर एक दिवदा घाल न्हू तुका कन्सिस्टन्सी दाखयता पळय अशी घाल्यार जालें इतलें जावका हें हांवें पिठा आप्याक अशीं दाखयलां आतां हें सगळो गोवाच्या वाटिलेलें तें लायक जाता आतां कायल तापता सोडका आनी तूप घालका वाट्यान तूं हे आप्पा खायली म्हणटा वय आका कायली म्हणटे आमची गेल्यार विंगड लोखंडाची हां लोखंड जिवाचो आंग म्हणून कुडच्यान लोखंडाची करता ती तांब्याचें आशिल्लें आमादान समनीत कळना आशिल्लें हां आतां तूं पळयत जाल्यार पळय मीठ गोड तुगेले नॉलेजाक घडये भितर तापली कायली आतां हांव वापस कायल तापूंक घालें तूप पावना घातल्या रे कळका न्हू एक चड तूप घालता मस्त न्ही about half a teaspoon of tupa in every वय वय आतां हांव पीठ घालता उजसान करता व्हड करता तें चिकूका सात गुंडी आसा सात गुंडींचो 7 टप येता आमकां एक करता आतां आमी दांकूय हाका तांतो आसा व्हड उदक कुळ करपाता मुगेल कायली तिके पातळ कायली ते देखून हांव साण उजर बटर सोडता साण आशिल्लो चिकी व्हड केलो तापू म्हणून ओपासर तें हगूर बांदता तेन्ना जोर जावच्या काय नजर हगूर जावच्या काय नजर तेन्ना ओपास साण करता आनी अशें पळयता आनी खंयची खंय जीव आसना मत ते देखून दाखयता समा कुक जो असता समा कुक जावका करपूच्या स्पून जो घाल न्हू चेक करूस की नाका अगत ना त्यामुळे वट्ट जात ना चंदाय वत्ताची अगत ना बट फॉर बिगिनर्स नी सकट अंदाज अंदाज जाल्यार करूं येता तशी एक काड्डी जावं पुटी काड्डी करब्याव काड्डी शी कसले मेळ्ळ्यार अशी करून घालून काडयत एक सारनी वीर म्हळ्यार लायक जाता एक असलें कसलें आयस्क्रिमा काड्डेनी आसता न्हू अशें करून पळयत ओके आतां शितलां हांव समन करता बट चिकेची निकळ नातल्यारी म्हण पळय अशें करून घालून पळयत शिजलां की ना म्हण आतां हें सुतू आसतना खंय उजो लागला की तें वगी करता त्या देखून मदीं तुला काडटा आतां फस्ट चंद जावन करेक्ट जालो करेक्ट जाला न्हू तशें हो काडयत कडेन केलो जाणांच्या हाका एक कायलच आसता सांगून आपल्या कायलत म्हणून
आता हांव तूप घालता हें कसं म्हळ्यार तुपान खावं काय हें सकट नायस. पिठान करूं येता गोवान करूं येता गोवान केल्यार रुची जाता तेवढं घालता घरात अर्जंट जाय जाल्यार पिठा करूं येता आतां साना उजार आसल्यार एक पण भाजील न्हय मध्य बाजून येता व्हड करून काळ करता म्हणून ठीक आहे पेशन्स जावं का बाजूचं दळतें कित्याक मागीर टिक्की व्हड करता ते पळय तुपांत लायट टेस्टी जाता तूप सम तूप घाला. न्ही ना मस्त घाल न्ही ड्रॉप रामेश्वरम कॅफे आय थिंक दे अडॉप्ट दिस. होय होय सांगितलं ते मस्त तूप. आता हांव काडटें दे ऑलरेडी हॅव इट बट अप्पम होय बँगलोर कसं की विंगड नाव असतं पड्डू म्हणटा ती कन्नडान पड्डू. सांगता बट्टेन बटाचं हे पड्डू रेडी जोर होऊन असं तूप हां आणि एक 2 मिनिट या रेस्ट जाऊ मागीर हांव येता टेस्ट करून घालू हांवें घाल. ओके गाईज सो नाव इट्स टाइम फॉर माय टेस्ट टेस्ट. ओ आणि काही मस्त ऊन असं सगळं कुडकं काढतं. वा वा very good Bhopma. Like us, so it has really come out very nice and आपका taste म्हणके because I can't compare it to anything. It is very good and if you have not tried an appo before you should definitely try it. It tastes exactly like a great appo. So I hope you enjoyed the recipe. Thank you for watching. I will see you in the next one. काही मेळता गोवा आपू करची भारी अप्रूप त्या देखून आमगे जेस बीचान पुरा आणि गोवा आपू करून खावका म्हणून आम्ही दाखयता. Great. All right. So thank you. Bye bye. See you.